उपरांत एक्शन दितलो. दोतोर, आनी कला अकादमीचे? बट सर, तुमकां कन्सिडर केला बिफोर? कला अकादमीचो तांचे रिपोर्ट दिल्ले, ते सगळे रिपोर्ट आमी घेतले, दोनूय कमिटीचे घेतले. टास्क फोर्स पयली अपॉयंट केली, दुसरी घेतली. सगळीं कामां रेक्टिफाय करपाक लायल्या. जे तेंच्यांनी सजेशन्स दिला, कोण तेंचो सावंड इंजिनियर आसलो, लायट इंजिनियर आसलो, त्या सगळ्यांची सजेशन्स घेतल्या. तांकां आसा पळय ते सगळे रेक्टिफाय करपाक लायतले. त्याच कॉन्ट्रॅक्टराच्या ज्या म्हणजे टेंडरिंग प्रोसेसिंगान जी कामां आसली, तो तोच टेंडर परत करतलो विदावट फ्री, म्हणजे without any cost, okay? Without any cost तो ती कामां करतलो सगळी. आनी जी टेंडरान नासली तेज्या खातीर सेपरेट टेंडर काडलो वयतलो. आनी तेका जो फुडलो जें काम तेका कंटिन्यू करता म्हटलेलें पयलीं 4 वर्सां खातीर, तो ताका टर्मिनेट करतलो ऑक्टोबराच्या उपरांत. ही कामां फक्त सारकी करून घेतलो, त्या कॉन्ट्रॅक्टराक टर्मिनेट करतलो, त्या कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅकलिस्ट करतलो. बट त्याच्या पयलीं तेजी पनिशमेंट आसा तशी सगळीं कामां करून घेवपाक जाय. तेणी जे सगळे पयशे दिवपाचे आसले पळय, म्हणजे आमी ताका पेमेंट उरला करपाचो, ताका पेमेंट करचें ना. ताका एवरी इयर कितें तरी ताका एएमसी करपाक कळना. एएमसी करूंक आनी ताका दवरिना, पुरो जाता, तो बंद जालो. ताका ब्लॅकलिस्ट करता कंप्लिटली. बट कामां ऑक्टोबर पर्यंत ताज्या कडल्यान सगळीं कामां करून घेवन सोंपयतले. सर, तुमकां कन्सिडर